पता तुमचें नांव कितें? माझें नांव पांडुरंग गांवस. आतां हिंगा पळय हें जालें कांय सगळ्यांक उदक जालें वास येतालो तो तूं हांगासरूच रावता? हांव सुलाबाट रावता. सुलाबाट. हांव हांगा पयलीं ल्हान आसतना म्हणल्यार म्हाका आतां कमीत कमी 40-50 वर्सां जालीं हांव हांगा शेतांत कामां येतालो. हें अशें केन्नाच हांवें पळोवना. हें फर्स्ट टायम पळयता हांव. आनी हांव हांगा शेत रोवन पोट भरता. तुमचें शेत आहा हांगासर? ना हांव ओनर. तूं हें करता? हांव लोकांच्या शेताक म्हणजे गेल्या वर्सा पासून येयलो. हय. पूण आतां ह्या वर्सा अशें जालें जाल्यार मागीर तुका हिंगा काम मेळचें ना? म्हाका काम मेळचें ना आनी म्हाका रोवंकूय मेळचें ना तें. घाण मारता आतां पूण ह्या दिसांनी घाण मारिना. पयरच्यान पळयतालो न्हू एवढे ह्या रस्त्यान चलोवंक मेळना हालें. इतको वास आमी तोंडार दवरून हांव वयतालो एवढे इतको वास येतालो. तर आतां हिंगा शेतां आतां रोवपाक सद्याक तर जावचें ना. तर कितले जाण हिंगा शेतकार कशे तुज्या अदमासान? आमी हांगा 10 जाण शेतकार आसा. तो तूं तिसवाड्यार सगळ्यांच्या फुड्यान वयतालो? हय दिसवाड्याक पयलो हांव दिसवाड्याक वयतालो न्ही. आतां कितें जालां म्हाका ती कोणी शेत रोय म्हणटा पळय तेंच्या हांव शेत रोयता. ओके. तर आतां तुका ह्या वर्सा शेत रोवपाक ना रोवंक मेळचें ना. हे कांय उदकान देंवतलो कशें आमी? समज आमकां इन्फेक्शन जालें आनी घरां पडलें आमकां कोण जबाबदारी? तर आतां सरकारा लागीं तुमी कितें मागता? ना सरकारान मातशें आमकां मदत करचें मातशें पळोवचें येवन. हें आमचें चड मागणें कित्याक आमी हांगा येवन पोट भरता न्हू. आनी आमकां तर रोवंक मेळना जाल्यार आमी कितें खातले? कांय ना आमकां. आनी गिमाक आमी कणगां रोयतात आमचे वांयगी रोयतात आनी कितें वेजिटेबल कितें रोयतात अशें म्हणजे तेज्या जाता त्या भाशेन आमी रोयतात. भाजी रोयता तांबडी भाजी रोयता मूळ रोयता सगळे वेजिटेबल. तुजें नांव कितें? लुकास पिरीस. लुकास पिरीस. आनी हय तूं हिंगाच रावता? तर हें पळय सुरवात जाली तें केन्ना सुरवात जाली? ती हेजे 21 तारखेक तशें पयलीं उदक जालां. पयलें येयलां? येता 21-23. मागीर थिंग येवपाक जायना घाण मारताली. घाण मारपाक लागली. तुमकां घरांनी येतालो वास येतालो? घरान सगळ्या वास येतालो. तेन्ना तुमी कोणाक सांगलें? पयलें कोणाक सांगलें? पयलीं सांगलें म्हणल्यार कोणाक सांगता सगळें सांगलें आमच्या लोकांनी वास येता म्हणून. असं म्हणटा शेतान येता म्हणून सांगलें. कोणाक सांगचें काय म्हणटा सगळ्यांक सांगलें लोक मत पण तसो वास येता तुका तुंय पळोवपाची. म्हणजे कोणाचें हें घेवंक ना त्या टायमार? कोणाक देयनाय. मागीर सरपंच सांगलें वास मात म्हणून. तें मागीर तें आपूण एक जालें केन्ना पयलें काय म्हणून. तर हें अशें पयलें पाट जालां? हें पयलें पाट फर्स्ट टायम. केन्नाच जावना. आनी शेतकारांक कितलो लुकसाण जातालो? म्हाज्यान सांगूं ना लुकसाण म्हणजे हें रोयतालीं तर आतां तांकां रोवपाक मेळटलें दिसता तुका? रोवपाक मेळटलें. तुमी शेतान हें करता रोयता? हय. तूं काम करतलो? कसलें काम करतलो? शेत हें तुजें शेत हें फाटल्यान? हय. तर आतां तुका हिंगा रोवपाक मेळपाचें ना. तर तुका भरपाई दिवची अशें दिसता सरकारान हेका लागून? गव्हर्मेंट दिवचें पडलें ना कितें जाल्यार नाका जातलें आमी अशें उरले. तर आतां तुमकां ताका सकयल देवंक मेळना? ना.